ती प्रॉपर्टी कोण आम कोणागे आजान दिलना ना कोण दिलना आमगे आजान घेयलो ती ही आम देण्या मेळना तुम मुगे प्रॉपर्टी एक्वायर कोताय भितर येताय मार्किंग कोताय म्हाका सांगाय हां तुम जेसीबी येताय म्हाका सांगनासून घाताय मागीर कितें कोणाय ती एक नोटीस ना कांय ना कोण येयन सांगना नाल्यार आमगे ऑनरेबल आमगे रिस्पेक्टेड MLA आहा तोय येयना तो एकल्या घरां वयता हांव कितें म्हणटा सगळे एकट्यान आपुयान उलय. Okay, and Amgad view, like as he says, is not sure as to what he's saying, whether it is like, road widening or they're to pipeline. We want one proper answer, whatever, and irrespective of whatever, amka naka. जेन्ना प्रॉपर्टीन कोणाच्या वता प्रत्येकाची इतली वर्साची प्रॉपर्टी ती आमी जन्म बसून नाशिल्ले ही झाडां आसा ती इतली वर्साची झाडां तांची घरां इतली वर्साची घरां आसा तेन्ना आमी जावं बसून नाशिल्ले. हांगा इतले आमदार जावन गेले खंयच्याच आमदाराक हो रोड वायडनींग करपाचो गरज पडली ना पूण हाका आतां इतली गरज पडली. पूण हो सगळो जो प्रोसिजर आसा लोकांक आपोवन लोकांक सांगून डिटेल सगळें सांगून करपाचो तो कांयच केलो ना. डायरेक्ट टेंडर काडला तो बसून सांगलो ना डायरेक्ट वर्क ऑर्डर काडल्या आनी अकस्मात सडनली पयल्या तांच्या हातूंत एक दीस काडून मशीन घाला. दोग तीग जाणां कडेन सांगलें सर्वे करपाक हेल्प केलें तांकां एक्सप्लेन केलो हो जागो तेंचो न्ही तेंचो जागो जेन्ना घेतलेलो तेणी तेंचे पुर्वजांनी डॉक्युमेंट दिल्ले गव्हर्मेंटान आनी तेंचे पार्टिशन जावन पडलेले पयलींचे जेन्ना 1972 सर्वे केलो तेन्ना. सो हो जो जागो तेन्ना गव्हर्मेंटान गटर कोणे तरी म्युनिसिपालिटीन हो कोणे तरी बांदला आसतलो ते गटर जे आसा ते रस्त्यार बांदल्या थंयच्यान 2.5-3 मिटर आनी फुडें आसा रस्त्याचो जागो. सो तांकां एक्सप्लेन करून तांकां सगळें समजलें पूण खंय जर इच्छा ना आनी कोण भडकता म्हणटा भडकता जाल्यार आय डोंट नो तांकां जाय जाल्यार येवं कितें हांव पर्सनली तांकां मेवला तांकां कशें जाय तांकां येवचें म्हजे कडेन आनी कितें जाल्यार डिस्कस करचें. बट हांव सोमारच्या हांवें सांगला PWD की तुमी कायदेशीर करा कित्याक लोकांची इच्छा जी आसा ती कायदेशीर करपाची जर इच्छा भावना प्रकट करता जाल्यार कायदेशीर तांकां जावं. I am one of the amge uncle is here and I belong to that house and amge Goracha ka more than 100 years before it was acquired. Okay, and Amgad view, like as he says, is not sure as to what he's saying, whether it is like road widening or they're to pipeline. We want one proper answer, whatever, and irrespective of whatever, amka naka. आमचे गोर इतलो वर्सांची ते आमचे प्रॉपर्टी डॅमेज करून तूं आतां हिंगा हें करपाक पळय रोड सारकी कराय. देर आर सो मेनी एक्सिडंट्स लायक हूंय हिंगा थिंगा अशी म्हूण वी आर नेवर फेस पूण हूंय रोड पळय इतलो पाड जालें सगळें. So we want that thing, but आमगे एक डिसिजन we don't want this. तो कित कोत्तो तो. ना तुमकां येवन सांगल्या बी बिदेन नोटीस येयली ना कितें सांग. Nothing. एक नोटीस ना कांय ना. ही प्रॉपर्टी मुगेली मेलबीन लोक प्रॉपर्टी आमगेली सगळे भावांगेली हांव घरां भितर आसता सदां आसता पूण मार्किंग कोण वयताय कित कोण वयताय म्हाका सांगनाय. ती प्रॉपर्टी कोण आम कोणागे आजान दिलना ना कोण दिलना आमगे आजान घेयलो ती ही आम देण्या मेळना. तुम मुगे प्रॉपर्टी एक्वायर कोताय भितर येताय मार्किंग कोताय जाल्यार म्हाका सांगाय हां तुम जेसीबी येताय म्हाका सांगनासून घाताय मागीर कितें कोणाय ती एक नोटीस ना कांय ना कोण येयन सांगना नाल्यार आमगे ऑनरेबल आमगे रिस्पेक्टेड MLA आहा तोय येयना तो एकल्या घरां वयता हांव कितें म्हणटा सगळे एकट्यान आपुयान उलय. तूं मुगे येता मुगे काल पायप मोडलें नळां उदक ना म्हाका सगळें हांवें कितें करपाचें फातरी काडले ते मुखार 2 सोंपे आलो ते मोडून उडयले. तूं म्हाका सांगपाक न्हू तूं मुगे प्रॉपर्टी बुलडोजर घाता जाल्यार आतां ते मोडटा ते कोण म्हणून सांगता तो आतां ते कोण घेवपी ना ते म्हणटाय आमी हें कोताय आमी फक्त आतां क्लियरन्स कोताय आमी कांय काम खंयच्या डिपार्टमेंटा म्हणून सांगता. रोड वायडनींग म्हणून सांगता माका आमगे डिपार्टमेंटा म्हणून सांगू ना रोड वायडनींग म्हणल्यार आनी आमी फक्त आतां क्लियर कोताय हे श्रब्स बीन आसा सगळे ते क्लियर कोताय आमी कांय फोंडपा बीन कांय ना ते मागीर जाता मोडले दिसा पयलीं म्हाका फोन आयलो की अशें आपल्या प्रॉपर्टीन भितर हांगा मशीन घालप. जेन्ना इन्क्वायरी केली तेन्ना कळ्ळें की हांकां प्रत्येकाक एक डिफरंट गोश्टी म्हणटा त्यो गोश्टी सांगल्या. थोड्यांक सांगलां की पायपलायन घालता थोड्यांक सांगलां की हांगा 4 लेन रोड वायडनींग करता म्हणून आनी प्रत्येकाक सांगलां की आपूण तुजें कंपाउंड मोडटा तें कंपाउंड बांदून दिता. कोणाक आनी कितें आसा प्रत्येकाक डिफरंट स्टोरी सांगल्या. मेन जर तर पळोवपाक गेले जाल्यार कसलोय जर तर प्रोजेक्ट करता प्रोजेक्ट स्टार्ट करचे पयलीं ते लोक पळय कोण अफेक्टेड आसा त्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय. सगळे पेपर हाडून लोकां मुखार दवरून लोकां कडेन उलोवपाक जाय तांकां सांगपाक जाय की दीस इज वॉट आय एम प्लॅनिंग. हे जर तर त्या लोकांक नाका कित्याक लोकांची प्रॉपर्टी वता बाकी कडेन रस्त्यार कोणी कितें करतात जाल्यार कोण विचारना जाल्यार वेगळी गोश्ट ताका फरक पडना. पूण जेन्ना प्रॉपर्टीन कोणाचें वता प्रत्येकाची इतली वर्साची प्रॉपर्टी ती आमी जन्म बसून नाशिल्ले ही झाडां आसा ती इतली वर्साची झाडां तांची घरां इतली वर्साची घरां आसा
तेन्ना आमी जावं बसून नाशिल्ले. हांगा इतले आमदार जावन गेले, खंयच्याच आमदाराक हो रोड वायडनींग करपाचो गरज पडली ना, पूण हाका आतां इतली गरज पडली. पूण हो सगळो जो प्रोसिजर आसा लोकांक आपोवन लोकांक सांगून डिटेल सगळें सांगून करपाचो तो कांयच केलो ना. डायरेक्ट टेंडर काडला, तो बसून सांगलो ना, डायरेक्ट वर्क ऑर्डर काडल्या आनी अकस्मात सडनली पळयल्यार तांच्या हातूंत एक दीस काडून मशीन घाला. एनीबडी वील बी कन्फ्यूज. बाबा सडनली आपल्या हातूंत जर मशीन कोणी येवन घालता जाल्यार कोणी कन्फ्यूज जातलो. जेन्ना विचारलें जाल्यार तो सांगता की एक्वायर केला म्हणजे पेपर मागत जाल्यार पेपर ना. पेपर नासतना कसलें एक्विजिशन? तो 1978 सर्वे जाल्लो म्हणून कोणाक सांगता? हांगा 1955ची घरां आसा, घरां पयलीं बांदल्या, सर्वे मागीर जाला, पूण तरी आसतना तो म्हणटा आपण एक्वायर केला, अशें केला तशें केला. बरें, थोड्यांक सांगता की आपूण तुमचें कंपाऊंड मोडटा आनी कंपाऊंड दुसरें बांदून दिता. दुसरें कंपाऊंड बांदपाक हें टेंडरान आसा? हे कोण बांदतलो? तो बांदतलो? तुजे कडेन पयशे खंयचे आयले? गव्हर्मेंटाच्या पयशांनी तूं बांदता जाल्यार टेंडरान तुजें ना. कित्याक लोकांक फटिंगपण मारता? थोड्यांक सांगता पायप घालता, पूण हांवें तांकां सांगलें पायप घालपाच्या निमित्यान तो भितर येतलो आनी फूल सत्यानाश करून लास्ट 4 लेन करून वतलो म्हणून. कित्याक ताणें ऑलरेडी पयशे घेतिल्ले आसा. सो पयशे घेतल्या तेन्ना एक सायडीन म्हणटा तांकां की आपूण कांय करना, गव्हर्मेंट करता. गव्हर्मेंट कोण? लोक म्हणल्यार गव्हर्मेंट. गव्हर्मेंट म्हणटा सेपरेट न्ही, 40 आमदार म्हणल्यार गव्हर्मेंट न्ही. गव्हर्मेंट म्हणटा ते हे 15 लाख लोक आसा आमी, दीस इज गव्हर्मेंट. लोकांक जर तर कांय नाका जाल्यार करप न्ही. हे आमदाराक सिंपल थिंग गोश्ट करपाक जाय, कळपाक जाय. जे 2-3 जाणां कडेन जेन्ना सांगलें सर्वे करपाक तांकां हेल्प केलें, तांकां एक्सप्लेन केलं हो जागो तेंचो न्ही. तेंचो जागो जेन्ना घेतलेलो तेणी तेंचे पुर्वजांनी डॉक्युमेंट दिल्ले गव्हर्मेंटान आनी तेंचे पार्टिशन जावन पडलेले पयलींचे जेन्ना 1972 सर्वे केलो तेन्ना. सो हो जो जागो तेन्ना गव्हर्मेंटान गटर कोणे तरी म्युनिसिपालिटीन हो कोणे तरी बांदला आसतलो. ते गटर जे आसा ते रस्त्यार बांदल्या, थंयच्यान 2.5-3 मिटर आनी फुडें आसा रस्त्याचो जागो. सो तांकां एक्सप्लेन करून तांकां सगळें समजलें. पण खंय तरी एक दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करता. आनी आमी जेन्ना सांगलें की नॉर्मली लॉ प्रोसेस म्हणटा पळय करपाक, लॉ प्रोसेस करपाक जेन्ना लॉ प्रोसेस म्हणजे हांव जेन्ना गव्हर्मेंट जे लोक आसात तांकां घेवन येता लॉ प्रोसेस करपाक, तांकां जर नोटीस सर्व करपाक जाय आनी कितें करपाक जाय तें म्हाज्या हातीभार वयतलें आनी मागीर वील बी डन एज पर द रेग्युलर जे डेमोलिशन भशेन करता एनक्रोचमेंट ऑन गव्हर्मेंट लँड तशें जातलें. सो म्हाका म्हाज्या मतदारसंघात अशें करपाची इच्छाच नाशिल्ली म्हूण हांव एका एकट्याक लोकांक वचून मेवतालो. तर खंय तरी म्हाका दिसता हांव तांकां हे जे काल कोणे तरी तुमकां आपोवन प्रेस स्टेटमेंट घेवपाचो प्रयत्न केलो, तांकां खंय तरी म्हाका दिशाभूल करपाचो प्रयत्न केलो. तेणी म्हाका सांगलें की तेंचें उदक भरता. हांवें तांकां सांगलें, प्रॉमिस केलें की थंय व्हडलो गटर बांदून थंय उदकूय डायवर्ट करता. अशें करून सगळें केल्लें, सगळें जाल्लें. पूण खंय तरी म्हाका दिसता लोकांक त्रास करपाक जे डेव्हलपमेंटाचे दृश्टिकोनी भितर आमी काम करता मतदारसंघात, आमी कोणाक त्रास करूं ना. तेजे फुडें फुडलो भाग सगळ्यांक हेल्प करून हांवें म्हजें पर्सनल हांव सोशल सर्वीस, हांव सोशल काम करता. कितलीं वर्सां जालीं आनी म्हज्या मतदारसंघात कितलीं वर्सां जाता ती सोशल काम करता. हांव लोकांक हेल्प करीत आसता आनी लोकांच्या हितून भितर पीडब्ल्यूडी टेंडरा भितर दुरीग कुतून बांदपाचें ना आनी कोणाची करपाक कितें एनक्रोचेस. सो हांवें म्हज्या हितून भितर हांवें तांकां करून दिता म्हणल्यार हांवें तशें भशेन चालू आसा. सो तांकां जर लोकांक जर हांवें केल्लें नाका जाल्यार हांव आतां गव्हर्मेंटाक सांगता जे 4 घरां जी ऑब्जेक्शनां कितें तुमच्या माध्यमांतल्यान खंय तरी स्टेटमेंट केलें, हांव आतां कायदेशीर तांकां करपाक लायता. सो अशें न्ही की ते म्हजे लोक न्ही हो न्ही, म्हजे लोक म्हणून हांव तांकां इंडिव्हिज्युअल वळखता. सगळे एक एकट्याक मेवलो आनी तांकां एक्सप्लेन केलें आनी तांकां जर कितें दिसता जाल्यार तांकां तुमचो सर्वे हाड आनी हांव येता, आमी बसया. अशें करून 2 जाणांनी केलें. तांकां कळलें की तेंचो जागो न्ही म्हणून. जो पार्टिशन प्लॉट जाल्लो आतां कितें जाला तांकां एक्सप्लेन करता. जो रस्तो सर्वे करना आसा असो इतलो तेणी पार्टिशन प्लॉट केल्लो आसा जो तेंचो सेल्युलर परमिट आसा. तेंची एरिया जर 4000 स्क्वेअर मिटर आसा, ती एरिया 4000 तेची भितर आसा, गटरा कडेन न्ही. सो तांकां लोकांक आपणाची एरिया खंय आसा ती खबर ना. आनी पयलीं तेणी दुर्गा बांदलेली रस्त्यार, पूण आतां ते काडपाक जाय. सो तांकां कोण तरी मिसगायड करता. ते मिसगायड लोकांनी जावचें न्ही. आमी कुडचड्या वयले डेव्हलपमेंट करपाक आख्खे कुडचड्या वयले ते एरिया भितर जे काल स्टेटमेंट केला तितून भितर एंटायर आमी कुडचड्या अंडरग्राउंड केबलिंग कंप्लीट केलें. तीच एरिया उरल्या म्हणून हांवें तांकां गटरान घाल म्हणलें कित्याक गटर फुडें तो पॅक जातलो. सो गटर तो उठचो ना. आतां तेणी जर ब्लॉक केला आनी तेणी कितें करता जाल्यार मागीर फुडलें मागीर कायदेशीर हांव करपाक लायता. सो गटरान केबल हांवें घालपाक लायलो कित्याक गटर तो ना, तेजे गटरा भायर आनी 3 मिटर भितर वयता आनी तांकां हांवें प्रॉमिस केल्लें की गटर करून दिता म्हणून. आतां तांकां जर इच्छा ना आनी कोण भडकयता म्हणटा भडकता जाल्यार आय डोंट नो. तांकां जाय जाल्यार येवं, कित्याक हांव पर्सनली तांकां मेवला. तांकां कशें जाय तांकां येवचें म्हजे कडेन आनी कितें जाल्यार डिस्कस करचें. बट हांव सोमारच्या हांवें सांगलां पीडब्ल्यूडी की तुमी कायदेशीर करा.
कित्याक लोकांची इच्छा जी आसा ती कायदेशीर करपाची जर इच्छा भावना प्रकट करता जाल्यार कायदेशीर तांकां जावं कित्याक बरें पडटा तांकां नाका हे 3-4 घरां सगळीं बाकीचे घरां सांगून आमी करीत येयल्ले आसा आनी 3-4 घरां हांकां जर करपाची इच्छा ना जाल्यार हांव कांय करूंक शकना. पूण